नमस्कार. जो जी घटना काल जाला ती म्हाका दिसता आमचे सगळे गोंयकारांक खूब खूब दुख्ख जाला की येदे व्हडले आमचे जे गोंयचे सांत म्हूण मागता, आमचो गोंयचो सायब सेंट फ्रांसीस झेवियर, तेजेर एक स्टेटमेंट केलो तो हांव पयलो सो टोटली निशेध करता. हो पयलो स्टेटमेंट करपाचोच न्हय. आनी आमचे इतले शांतिकायेन जे सगळे लोक रावता, आमचे गोंयकार बरे भाशेन एकामुखाचे धर्माक बरो रेस्पेद दिता आनी असले स्टेटमेंट करप म्हणल्यार एक कम्युनल टेन्शन, धर्म धर्माच्या आदारार एक नाका जाल्ली झगडीं पेटोवपाची प्रयत्न करप. पूण हांव जाणा, आमचे गोंयकार केन्ना एका बडी पडपाना. आनी असले जे स्टेटमेंट करता, खरे अर्थान हे लोकांचेर कडक कारवाय जावपा जाय. The law should be allowed to take its course म्हणटा आमी. म्हणजे जे कायदेशीर जे एक्शन जावपा जाय, डेफिनेटली तेंचेर जावपाकूच जाय. पूण हांव आतां पळयतालो मुद्दम जे रिएक्शनां येता, अशें जावपा जायना की एकटो मनीस उजो घालपाक ट्राय करता गोंयकारां मदें आनी आमी तेका बडी पडप. आमी केन्ना बडी पडपा जायना. आमी सदां शांतिकायेन रावला. गोंयकार एकामेकाच्या धर्माकूय रेस्पेद करता. आमी सगळे गोंयचे सायबाचे फेस्तां वयता, आमचे हिंदू भाव भयणीय वयता, दुसऱ्या धर्माचेय लोक येता, आख्खे जगासून लोक येता. सो अशें जावपाचेंच न्हू पयलीं सद्या हें. आनी हें म्हाका आनिकूय वायट दिसता की ते स्टेजीर आमकां आपयल्ले लॉर्ड परशुरामाचे जयंती म्हणून. आमी गेले थिंगा बरें कितें आयकपाक. आमकां खबरूच ना कोण स्पिकर आहा ते. आमकां ऑर्गनायझरान सांगू ना. हें आमी ऑर्गनायज करूं ना. म्हज्या बरोबर दुसरेय दोन आमदार आशिल्ले, बाब दाजी सालकार आनी बाब संकल्प आमोणकर. आमकां खबर ना. आमी सारके शॉक जाले. दोनदा प्रयत्न केली सांगपाक ऑर्गनायझरां बंद करा म्हूण. आनी तुमी पळयलां आसतले, दोनदा चिटी दिली तरी आसतना तो बंद जायना. आनी सेकंड टायम चिटी गेली तेन्ना बंद करपाक, तो बंद जातालो तेन्ना कोणे तरी ऑडियन्सांसून बोवाळ मारली, "ना, चालू दवर, चालू दवर." थिंगा तरी आनिकूय फोर्सान बंद करपाक गेल्ले, थिंगाच केस्तांव जावपाचें. हें जावपा नाका म्हूण आमकां सोंसचें पडलें, ओग्गी रावचें पडलें. हें सगल्यांनी मानून घेवपा जाय. पूण हांव एपील करता सगल्या गोंयकारांक, हो इश्यू पॉलिटिक्सा लागून यूज करपाक कोणें प्रयत्न करपाची न्हू, कित्याक शांतिकाय आमकां गरज आसा. गोंय सदां शांतेची असो स्थान म्हूण सगळे जाण मानता आनी हें आमचे गोंय सायबाकूय बरें दिसपाना की धर्माचे लोक झगडटा म्हूण. हें केन्नाच आमी ही स्थिती येवपाक दिवपा जायना. My earnest appeal to all the Goans, please don't see that this issue does not flare up, but action has to be taken, strong action as per the law, which already our Honorable Chief Minister has said action will be taken. FIR has been registered, so let law take its course.